पोतया जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार इश्टानो आयच्या मणकामध्ये कार्यावळीक तुमकां समजता माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयच्या ह्या कार्यावळीक तुमच्या मुखार येता एक नामनेचो बरोवपी जाणें आपल्या लिखणेंतल्यान जायतें बरें लिखाण केलां. तातूंतल्यान ताणें एकांकिका कितल्योश्यो बरयल्यो, जायतीं इनामां घेतलीं, जायतीं पुस्तकां बरयलीं, जायत्यो कविता बरयल्यो, तियात्रूय ताणें बरयल्यात. आनीक सुरवात ताणें भुरग्यांच्या तियात्रांचेर सुरू केलां. म्हणटच ताचे विशीं आमी थोडी भासाभास करून ताचे विचार तुमचे मेरेन हय तर ताका आमी मेळचें न्हय. मार्कोस गोन्साल्वीस आयच्या मणकामध्ये कार्यावळींत खेरीतपणी माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. मार्कोस खरेंच म्हाका उमेद आनी उर्बा जाता ती म्हटल्यार खूब आदींतल्यान आमी दोगूय इश्ट आनीक ह्या एकांकिका सर्तींतल्यान जायतें तुवें बरेंपण लोकां मुखार हाडपाचो प्रयत्न केलो. तुवें तुज्या सांगाताक दुसऱ्या कलाकारांक हात दिवन मुखार हाडलें. म्हणटच ही कार्यावळ फुडें वता आसतनाच आमी तुज्या एकांकिकाचेर एकांकीचे पिशें अशें न्हय. सुरवातेक गांवांत नाटकुली जाताली आनी त्या नाटकुल्यांतल्यान थोडे बी रूच निर्माण जाले मनांत कितें हें नाटकुली म्हणल्यार. आनी मागीर ल्हव ल्हव त्या नाटकुल्यां भितर वचपाक लागलो, नाटकुल्यांची खोलाय जाणून घेवपाक लागलो. तेन्ना एकांकी कडेन म्हजो प्रवास सुरू जालो आनी तातूंतल्यान एकांकी म्हळ्यार कितें हें समजून घेवन मागीर एकांकी बरोवपाची हांवें सुरवात केली आनी तातूंतल्यान एकांकीचो प्रवास सुरू जालो. आमकां परीक्षण करपाची एक संदी मेवली तर हाचेरूय आमी हाचेर उलयता आसतनाच जें बरोवप आसता एकांकिकेचें तें बरोवप कशें आसचें गरज आसा. एकांकीचें बरोवप नाट्यांतल्या ह्या सगळ्या प्रकारां परस म्हज्या हिशोबान चड अवघड अशें काम. कारण असो एक प्रसंग, असो एक कथा, अशी घडणूक जी तुवें चडांत चड 30-40 मिनटां भितर ताचो आटाप घेवंक जाय. आनी आटापा भितर अशीं पात्रां आसात जी पात्रां तुवें इतले बरे पैकी फुलोवपाक जाय की ताचो परिणाम भायर दिश्टी पडपाक जाय. आनी हो परिणाम दिश्टी पडटलो जाल्यार एकांकितल्या दर एका पात्राचेर अभ्यास करून तें पात्र बरोवप. तें पात्र तुजे कथेक तुजे घडणुकेक न्याय दितलें काय ना तें न्याय दिवपा खातीर बरोवप्यान कितली जतनाय घेवंक जाय हे गजालीचेर अभ्यास करप. हे गजाली एकांकी भितर येवपाक जाय. आनी विशय जेन्ना आमी विचून काडटा तेन्ना एकांकी भितर तो विशय असो विशय आसूंक जाय की जाचो परिणाम खंय ना खंय शेवट जाता एकांकीचो तेन्ना तो परिणाम दिसून येवपाक जाय. तो जो इफेक्ट जो आसता तो इफेक्ट प्रेक्षकांचेर आगळो वेगळो परिणाम करता. ही जतनाय लेखकान एकांकी बरोवप्यान घेवपाची गरज आसता. आमचे बरोवपी हालीं केन्नाचे आसूं ते एकांकी हो प्रकार म्हणल्यार कितें हें समजून घेवपाचो तोकूच घेनात, यत्न करिना. एकांकी म्हळ्यार कितें सो जेन्ना एकांकी म्हळ्यार कितें हें तुका समजून येतलें तेन्नाच बरी एकांकी बरोवप. एकांकी फासके भितर बसता 30-40 मिनटां भितर एकांकी कशी बसोवपाक जाय. त्या एकांकीत कांय कितें नेम आसात ते नेम कशे सांबाळपाक जाय हे गजाली तेन्नाच येतलो जेन्ना एकांकी म्हळ्यार कितें हें समजून घेतलें. आनी हो प्रयत्न हो यत्न एकांकी बरोवपी हालींसराक करतात अशें दिश्टी पडना. आयज मेरेनच्यो तुजें जें लिखाण जालां तातूंत तुवें कितल्योश्यो एकांकिका बरयल्यो? 25-30 एकांकी जाल्यात आसूं. आनी तातूंतले चडांत चड एकांकी हांवें तांचें डॉक्युमेंटेशन करून दवरलां. खास करून सुरवातेक जेन्ना हांवें त्यो एकांकी बरयल्ल्यो कॉलेजींत शिकता आसतना स्कुलांत शिकता आसतना जे एकांकी बरयल्ल्यो ते एकांकी हांवें वेळ वगडायनासतना पुस्तका रुपान छापून हाडल्यो. सुरवातेक एकांकीचेंच म्हजें पुस्तक पयलें उजवाडाक आयलें तेन्ना हांव चौकेली महाविद्यालयांत 3रें वर्स करतालो फिलॉसॉफी भितर. आनी 3रें वर्स करता आसतनाच म्हजें पुस्तक छापून आयलें जे 5 एकांकीचो आसलो जोगला नांवाचें. ते उपरांत लेगीत ज्या आनीक एकांकीचें पुस्तक आयलें तेवूय
अशेंच 5 एकांकांचो संग्रह आशिल्लो संघर्श नांवाचो. सो म्हजे दर एका एकांकी हांवें डॉक्युमेंटेशन करून दवरल्यात ज्यो म्हाकाय उपकाराक पडटल्यो आनी फाल्यां ताचो कोणाकूय संदर्भ घेवंक जाय, ताचो कोणाक अभ्यास करूंक जाय जाल्यारूय ताचो फायदो जाता. मार्कूस, हांव इतल्या पासून सांगता की जे भाशेन फेळांनी कलाकार घडटात ते भाशेन एकांकिकांनीय कलाकार घडोवन आयज ते तियात्रांनी पावतात. सूर्या, ओ सूर्या, यो मरे. अरे यार सुबह हो गई है, बेगिन यो. ट्रेन आली. सूर्या, येता काय ना तू? खंय गेलो रे सूर्या? फातू जयंती दिसलाय काय ना? हांगा बसो कितें सूर्या घेवपाक सोदताय काय कितें? तशें केल्यार पोट भरचें ना. अशें फातोडे रुटून सूर्याची वाट पळयत बसपाचें आनी सूर्याचो किनाचो आनंद घेवपाचें आमच्या नशिबात ना. आमी फकत दोऱ्या बुटोल्या सूर्याकूच पळयत बसपाचें. चल आतां. तुजो बापू येयलो जाल्यार कांसुलार उलयतलो. इतले बिजी आसतना पासून तुवें तुजे स्वताचे लेखणींतल्यान चिल्ड्रन्स तियात्र भुरग्यां पासून तियात्र बरोवन सादर केलें. हांव जितले खेप तियात्र पळोवपाक वेतालो तो त्या तियात्रा भितर म्हाका डेप्थ डेप्थ अणभवपाक मेळूंक ना. ना इतलो बरो तियात्र आसा, हांवें तियात्र बरोवचो ही स्फूर्ती तियात्र पळोवन मनांत येवंक ना, काळजांतूय येवंक ना. तांक आशिल्ली बरोवपाची वेगळी शैली आपणावपाची मजा तांक आशिल्ली, बट ती प्रेरणा मेळूंक ना. हालींच्या काळांत जेन्ना भुरग्यांची तियात्र स्पर्धा तियात्र अकादमी घडोवन हाडटाली तेन्ना तांची 7वी तियात्र स्पर्धा आशिल्ली आनी त्या वेळार परत एकदां तसोच प्रस्ताव म्हज्या मुखार आयलो इश्टां कडल्यान की आतां तरी भुरग्यां खातीर तरी तियात्र बरय, भुरग्यांचे विशय घेवन बरय. व्हडल्यांचे आवड ना, व्हडल्यांचे विशय मांडपा खातीर प्रेरणा मेळना तियात्र पळोवन. भुरग्यांचे विशय मांडपा खातीर भुरग्यां खातीर तूं कित्याक बरयना. आनीक ताचेर मागीर हांवें विचार केलो आनी म्हजे कांय लागशिल्ल्या इश्टांनी म्हाका प्रेरणा दिली, बरय तूं एक यत्न करून पळय. आनी तो एक यत्न करपा खातीरच हांवें भुरग्यांचो पयलो तियात्र बरयलो. आनी तो तियात्र बरयता आसतना हांव प्रमाणीकपणान सांगता, निश्चितपणान तियात्राचे फॉर्मेट एक गजाली जे लक्षांत नासल्यो. कांय प्रमाणान कांय जाणां कडेन हांवें उलोवणी केली, चर्चा केली, जाणून घेतले कांय गजाली आनी त्या उपरांत हांवें तियात्र बरोवपाक सुरवात केली. आनी पयलोच तो तियात्र बरयलो भुरग्यां खातीर, तो आसलो एक आसलो सूर्या हो तियात्र बरयलो. आनी हो तियात्र एका वेगळ्या विशयाचेर आसलो आनी तो विशय जो आसलो आमी झोपडपट्टीन रावतल्या भुरग्यांची सदांच नदर घालतात. ती भुरगीं भीक मागतात हे गजाली आमी पळयतात, ती भुरगीं आरमुटे करतात हे गजाली आमी पळयतात, हे भुरगीं रस्त्यार दिश्टी पडटात ह्योय गजाली आमी पळयतात. पूण हेवूय भुरग्यांक शिक्षण घेवपाची एक उमेद आसता, तांकां शिकपाची एक उमेद आसता, तांकां शिकपाची एक तळमळ आसता. ही गजाल प्रेक्षकां मुखार मांडपाचो म्हजे भितर एक स्फूर्ती आयली आनी तोच विशय घेवन आनी एक आसलो सूर्या हो तियात्र बरयलो. आनी तियात्राचो आटापूय असो आसलो की सूर्या एकाच जाग्यार उदेना. सूर्या उदेताना ताचो उजवाड सगळ्याकूच पाकारता, सगळ्याकूच उजवाड पडटा. शिक्षणूय तशेंच, शिक्षणाचो उजवाडूय एकाच घटका खातीर एकाच वर्गा खातीर आसना, शिक्षण सगळ्यां खातीर आसता. जाल्यार ह्या झोपडपट्टीन रावतल्या भुरग्यांक हो शिक्षणाचो हक्क कित्याक ना, ह्या विशयाचेर धरून हो विशय आटापून हांवें हो तियात्र एक आसलो सूर्या बसयलो. आनी जो तियात्र एका रेल्वे स्टेशनाचेर ताजे बाजूक रावपी झोपडपट्टी जी मोडिल्ली एक पूल आसा, एक झोपडपट्टीचो वाठार आनी थंय शिक्षणा खातीर एके वाटेन तळमळ आनी एके वाटेन बेपरवा, हे दोन गजाली म्हजो संघर्श दाखयलो. जंय शिक्षणा खातीर तळमळ आसा हाजें जैत जाता, ही गजाल हांवें एक आसलो सूर्या ह्या तियात्रांतल्यान
सादर केली. तुझ्या पहिल्या तियात्राचो आनीक एक क्लिप पळोवया आमी. सूर्या उठून खंयचो माझा लिपवंती सूर्या बेगीन उठ हांगा लिपून घे बेगीन नो बाय गेले ते खरेंच सांगता गेले मुरे ना जाल्यार असो कसो उडी मारता खंय उडी मारू खंय मारूशी दिसता रस्त्या वेळा फोणकुलान कितें मुय रे चलपाक सोड सारकें धांवपाक लेगीत मेळना तरी बरें हे पळय म्हूण ना जाल्यार कितू पावट म्हूण कितू पावटी सूर्य बेश्टोच वेळ काडी नाका कितें घेवन यो नाजाल्यार आयजो तुजो बापायचो मार खावचो पडटलो तुकाय आनी म्हाकाय म्हाका जाल्यार पडचो ना रे बाबा मार पार सूर्या पळय हांवें कितें हाडलां तें पाकीट चुय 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 कितू पयशे आय ते 1000 रुपया ताकोबर बसून ना हांवें पाकीट मारून केचो काना घालचो ना बरो बेतालो ताच्या हाता धरून एक चेडू आसले बरो चेडवा केश तेश घेवन वतालो सारकोच चान्स घेतलो आनी पाकीट मारले वय मरे मागीर पुलीस कशा पाटीक लागले तुज्या तुका खबर आसा मरे ती ते आमचे दोळे दवरूनच असतात भोगोंक कशे मार्कुस त्या उपरांत 8वे सर्तींत भाग घेवंक वांटेकार जावंक तुका संदी मेळ्ळी. बरोबर तेन्ना तुवें तुजो दुसरो तियात्र लोकां मुखार हाडलो. बरोबर हो तियात्र पयलो तियात्र सोंपता तेन्नाच सुरवात केल्ली ह्या तियात्राची. ह्या तियात्राची जी संकल्पना आसली ती जेन्ना पयलो तियात्रान सादर केलो एक आसलो सूर्या तो सोंपल्या उपरांत निकाल लागले उपरांत ती संकल्पना दुसऱ्या दिसाक म्हज्या तकलेंत आयली आनी ते संकल्पनेचेर हांव सुमार 7-8 म्हयने काम करीत रावलो आनी तातूंतल्यान मागीर दुसरो तियात्र तयार जालो. ह्या तियात्राचो जे तुजे कलाकार असले ह्या कलाकारांक जी तुजी काणी तांच्या हातांत पडल्या उपरांत तांचे त्या कलाकारांच्या भितर जी स्फूर्त आसली जी उमेद आसली ती तुवें कशी पद्दतीन भायर हाडपाचो प्रयत्न केलो. एक प्रमाणीकपणान एक गजाल सांगपाची आसा आनी ती गजाल म्हणल्यार जेन्ना सुरवातेक हांवें भुरग्यांक घेवन तियात्र तांच्या हातान स्क्रिप्ट दिली आनीक तांकां शिकपाक लायलें भुरगीं शिकून आयलीं आनीक दीस वता तशें भुरग्यांनी पाठ केले बाहेटूय केले सगळें केलें पूण भुरग्यां मदें ती उमेद आसली एक्टींग करपाची उमेद आसली भुमिका करपाची उमेद आसली पूण भुरग्यां मदें एक गजाल हांवें नोट केली एक गजाल हांवें नोंद केली की पात्र कशें समजून घेवप पात्र कशें आपणावप आनी तें पात्र कशें स्पश्ट करप भुमिकेन आपल्या भुमिकेंतल्यान माचयेर कशें सादर करप ही गजाल भुरग्यां मदें खंय तरी कमीपणां आसली गजाले विशीं सो ते खातीर भुरग्यांक हांवें एक गजाल सामकी दोनूय म्हज्या तियात्रांनी केल्या आनी ती गजाल म्हणल्यार ह्या भुरग्यांक आमी सादरीकरणाक वचचे पयलीं कांय दिसां पयलीं हे ल्हान माणकुल्या भुरग्यांक घेवन तियात्राची कथा दर एक पात्र तांकां दिल्लें दर एक पात्र माची मांडावळ हे सगळे गजाली लक्षांत घालून तांचे खातीर एक वर मॅडिटेशन करप ही गजाल हांवें आपणायल्ली. मॅडिटेशन अशे तरेन की मन शांत दवरप हे शांत मना भितर तियात्राची आख्खी कथा तकलेन भितर घेवप ते कथेंतले पात्रां जागी करप आनी त्या पात्रां भितर तूं स्वता थंय आसा तें पात्र म्हणल्यार तूं ही गजाल तांकां पटोवन दिवपाचो हांवें ते गजाल ते मॅडिटेशन गजालींतल्यान तांकां पटोवन दिलो आनी ताचो इतलो बरो परिणाम जालो की म्हाका अजून याद आसा पयलो तियात्र आनी दुसरो तियात्र पासून आमच्यो सादरीकरणे खातीर आमकां 2-3 दीस बाकी आसले भुरगीं कशींच मुळांत येनात ती तांचे मदीं स्फूर्ती ती उर्बा पात्रांक जे न्याय दिवपाक जाय ती गजाल दिश्टी पडना जाली आनी ते वेळार हांवें भुरग्यांचेर धेंगसो घालपाचें सोडून भुरग्यांचेर थापोवणी घालपाचें सोडून ही गजाल आपणायली तांकां पटोवन दिलें की हें पात्र ही कथा आमी जितले प्रमाणीकपणान जितले स्फूर्तीन माचयेर सादर करतले तेन्नाच पात्राक न्याय मेळटलो तियात्राचे कथेक न्याय मेळटलो तुमकां न्याय मेळटलो. वा वा वा. आनी हे न्याया खातीर दुसऱ्यांनी न्याय दिवपा खातीर न्ही पूण तुमी स्वता न्याय मेळून घेवपा खातीर तुमचे पात्राक न्याय दिवप गरजेचें आसता ही गजाल भुरग्यांक पटोवन दिली आनी भुरग्यांक गजाल पटलीय बी. मार्कुस ह्या गजालींतल्यान आनिकूय थोड्यो गजाली तयार जातात. पयलो तियात्र जेन्ना तुवें केला
तातूंतल्यान जे भुरगे तुका मेवले तेच भुरगे तुवें दुसऱ्या तियात्रांक थोडे भोव वापरले आसतले पूण जेन्ना तूं ती काणी बरयतालो तेन्ना ती काणी कलाकार दोळ्या मुखार दवरून बरयली काय तुवें काणी बरयत गेलो आनी मागीर कलाकार तुवें सोदून काडले सुरवातेक पयलो तियात्र बरयलो तेन्ना हांवें खंयचेय पात्र खंयचोय भुरगो अमूक भुरगो हे पात्र करतलो ही गजाल म्हज्या लक्षांत नासली आनी हांवें ताजे विचारूं करूंक ना कथा आसा म्हज्या मुखार कथा आसा कथेंतलीं पात्रां आसात ह्यो गजाल्यो पयल्यो संवादान मांडपाच्यो ताचो संवाद निर्माण करपाचो एक स्क्रिप्ट तयार करपाची ही गजाल हांवें लक्षांत घेतली ते उपरांत त्या पात्रा खातीर कोण पात्र धाडटलो ते मागीर सोदून काडले ते खातीर हांवें तो सोद मागीर केलो आनी म्हाका बरी गजाल जी म्हणटा ती कांय मुखेल जी पात्रां आसलीं त्या पात्रांक न्याय दिवपी भुरगे म्हाका मेळ्ळे दोनूय तियात्रांनी तशेंच मेळ्ळे भुरगे पात्रांक न्याय दिवपी भुरगे मेळ्ळे आनी तातूंत उल्लेख करपाचो गजाल म्हळ्यार एक भुरगो उशांक परब नांवाचो भुरगो जो कोंकणी भाशा मंडळांत शिकतालो म्हाका पात्र करपा खातीर ती मुखेल भुमिका करपा खातीर कलाकार जाय आशिल्लो सो आमी जेन्ना भाशा मंडळांत गेलो तेन्ना भाशा मंडळाचे प्राचार्य आशिल्ले आमचे अनंत अग्नी सर ताणें कांय भुरग्यांक म्हज्या मुखार सादर केले तशें की हांव कोणाचें ऑडिशन घेवपाक आयल्या सारकें पूण तशें कांयच नाशिल्लें कांय भुरगे सादर केले आनी भुरगे प्रामाणीकपणान उबे आशिल्ले फकत तांच्या मनांत एक दिसतालें की तांकां उमेद आसा भुमिका करपाची ती जाल्यार तियात्रांत भुमिका करपाची उमेद आसा ही गजाल तांकां दिश्टी पडली कित्याक तियात्रा खातीर हांव थंय गेल्लो तातूंत भितर म्हाका उशांक नांवाचो भुरगो मेळ्ळो उशांक परब ताची शैली ताचे प्रचार हिंदू समाजांतले भुरगे प्रामाणीकपणान सांगूं येता स्वाभावीक पूण त्या भुरग्यान तियात्रां भितर आमच्या समाजाचे क्रिस्तांव समाजाची ती उलोवपाचे विचार आसात जे शब्द आसात जी उतरां आसात ती इतले प्रामाणीकपणान इतले सहजतायेन ताणें शिकून घेतली की माचयेर ताका पळयल्यार म्हणपूच शक्य नासलें की हो हिंदू समाजांतलो भुरगो काय क्रिस्तांव समाजांतलो भुरगो आनी त्या भुरग्यान पयल्या तियात्रांत प्रेक्षकांची इतली काळजां जिखली दुसऱ्या तियात्रांत प्रेक्षकांची काळजां जिखली तेच बरोबर फ्रँजो पिंटो नांवाचो भुरगो आशिल्लो ह्या भुरग्यांनी म्हज्या तियात्राक जी मुखेल पात्रां सांबाळपाची जी गरज आसली ती प्रामाणीकपणान सांबाळ्ळी त्याच बरोबर हे जे भुरगे आशिल्ले तातूंत भितर युडोरा नांवाची चली आसली मागीर गेल नांवाची चली आसली अशी खूब पात्रां आसलीं खूब भुरगे आसलीं तांच्यांनी बारीक व्हड पात्र जें आसा तें प्रामाणीकपणान मातशें सादर केलें तुवें चिल्ड्रन्स थिएटर हे मनान दवरून हो तियात्र केलो बरोबर जायते आमी तियात्र पळयतात फाटल्या तेंपान कांय तियात्रां आमच्या मुखार आयले जावं ह्यावूय सर्तींनी जे सर्तींनी तुजो तियात्र आसलो त्यावूय सर्तींनी थोडे तियात्र आसले जातून भुरगींच पायमाय जातालीं भुरगींच मोग करणारां जातालीं हें चिल्ड्रन्स थिएटर जावं येता म्हज्या मता प्रमाण तरी नाचना आनी दोनूय स्पर्धांनी दोनूय 7वे आनी 8वे स्पर्धेन भाग घेतला तेन्ना दोनूय खेप हीच गजाल आयोजकांक तियात्र अकादमीक त्या अधिकाऱ्यांक हांवें जाले उपरांत स्पर्धा सोंपल्या उपरांत सांगिल्ली आसा ही गजाल पूण कांय म्हाका एक गजाल म्हाका अजून समजना की तातूंत नेम दिल्ले आसता सगळें आसा स्पर्धा आयोजक सगळे नेम दिल्ले सगळी गजाली आसता इतले आसूनय जे तियात्रीस भुरग्यांचे विशय घेवन येतात भुरग्याचे पात्राचेर फोकस करतात ताचेर स्ट्रेस करतात हेर गजाली आसात एडल्टांचे रोल वाडलेल्यांचे रोल भुरग्यांनी करप एक गजाल कमीपणान वापरतात असल्या तियात्रांचेर आड नदर करपाची गजाल ह्यो म्हाका फाटल्या 2 दिसांनी तरी 2 वर्सांनी तरी म्हाका अणभवपाक मेळ्ळे जे फुडाराचे नदरेंतल्यान धोक्याचे आसा तशें म्हाका तरी दिसता कारण भुरग्यांचो तियात्र म्हणला की तातूंत भितर भुरग्यांचें साहित्य तियात्र साहित्य जावं येता ही वेगळी गजाल पण जी स्क्रिप्ट आसता ती भुरग्यां खातीर आसूंक जाय एक आसलो सूर्या म्हणजे तुज्या नांवा उद्देशीच तें समजता की ही काणी भुरग्यां पासत हो तियात्र भुरग्यां पासत चल आमी आनीक एक क्लिप पळोवया ओके म्हज्या कानार पडलें आनी हांवें कळना
गोळ्याकू काय घेतो जामगो ना उमऱ्या कुशीकूच दवरिल्ली नाल्यार दर दीस वचपाक तुका उबा येता माझ्या मामा बापा आनी तू रे मायरा आगो हांव केना बांदणास काडला मुक्तच चल चल आई सागी आयज आमी लोगोऱ्यान गेल्या कारण पयली गजाल एक गजाल समजोवपाक जाय ती गजाल म्हणल्यार खंयचो तियात्र जो आसूं भुरग्याचो आसूं व्हडल्याचो आसूं खास करून स्पर्धे खातीर त्या तियात्रा फाटल्यान खूब कश्ट आसतात एक दिग्दर्शक एक बरोवपी तो तियात्र कितलो बरो जावचो हे गजाली फाटल्यान खूब अभ्यास करतात खूब तोखोस घेतात आनी मागीर तो सादर करतात सो इतले जेन्ना कश्ट करतात तेन्ना त्या तियात्रिस्ताचेर अन्याय जावंक फावना हें म्हजें मत हांव एक गजाल मनांतल्यान मानतात ती गजाल म्हणल्यार जाका फावो आसा डिजर्व ताका मेळपाकूच जाय खंयचे पावंड्यार आसूं कोण डिजर्व आसा ताका फावो आसा ताका तें इनाम मेळपाकूच जाय खंयच्याय मळार पूण अशें आसतना ताका फावो ना ताका डिजर्व आसा ताच्या परस वयर धरप ही गजाल खंय तरी हालींच्या काळांत स्पर्धा मदीं दिश्टी पडटा खंयचे स्तराचेर जें आसूं आनी भुरग्यांचे त्या स्पर्धेन ही गजाल कांय प्रमाणान दिश्टी पडटा अशें हांवें एक गजाल अणभवल्या फाटलीं 2 वर्सां जेन्ना हांवें त्या स्पर्धांनी भाग घेतला तेन्ना एक गजाल हांवें मुद्दम एक गजाल हांवें मनांत घेतली लक्षांत घेतल्या ती गजाल म्हणल्यार आमकां तियात्र भुरग्यांचो आसचो भुरग्यांच्या विशयाचेर आसचो कांतारां भुरग्यांच्या विशयाचेर आसची ही गजाल आमकां नेम घालून आयोजक दिताले आनी ते प्रमाणे आमी सादर करताले पूण जेन्ना परीक्षण जातालें तियात्राचें तेन्ना कांय परीक्षकां कडल्यान हांव परीक्षकांची नांवां घेवंक सोदिना आनी परीक्षकांक हिणसावपाकूच सोदिना तांचें चुकता अशें म्हणपाक सोदिना पूण एक गजाल हांवें ती अणभवल्या वायट गजाल अणभवल्या की हो तियात्र भुरग्यां खातीर आसा ह्या तियात्रांत भुरग्यांचे विशय आयिल्ले आसात येवपाक जाय भुरग्यांच्या तियात्रांत जीं कांतारां येतात तीं भुरग्यांच्या विशयाचेर आसपाक जाय एक गजाली साहजीक गजाली परीक्षेक जेन्ना तकलेंत घेना लक्षांत घेना ते लक्षांत घेना आसतना जेन्ना परीक्षण जाता तेन्ना ती गजाल बरोबर आसा अशें म्हजें तरी मत फाटले 2 वर्सांनी आयोजकांनी म्हजे मुखार एक म्हजे मुखार आमच्या सगळ्या तियात्रिस्तां मुखार एक प्रस्ताव मांडला की आमी स्पर्धा जाले की एक वर्कशॉप घेवया कार्यशाळा करुया भुरग्यांचे तियात्र कशें आसले हांवें एक गजाल आज प्रमाणीकपणान सांगता हांवें कोणाकूय वायटूच दिसूं येता पूण सत ते सत खरी गजाल ती खरी गजाल हांवें आयोजकांक 2 वर्सां एकूच गजाल सांगल्या आमकां तियात्रिस्तां भुरग्यांचे तियात्र बरोवप्यांक कार्यशाळा घेवचे परस म्हजी एकूच विनंती मान्य करात आनी ती परीक्षकांक पयली कार्यशाळा घेया वा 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 खरंच कारण एक गजाल तुमी आमकां नेम घालून दितात पूण ते नेम जर परीक्षकांक घालून दिनात जाल्यार आमचें फळ निर्फळ आमी भुरग्यांचे मॅक्सिमम भुरग्यांचे विशय येवचे भुरग्यांनी पात्रां करची भुरग्यांची कांतारां येवची हे गजालीचेर हे करतात जेन्ना परीक्षक जनरल जे सामान्य विशयांचेर बरयल्ले जे एडल्टांक लागतात विशय असले विशयांचेर आदारले कांतारां अशा विशयांचेर आदारलेले स्क्रिप्टीक जेन्ना चड प्राज्ञान दितात जाल्यार मागीर ही धोक्याचीच गजाल हातूंतल्यान भुरग्यांचे तियात्र स्पर्धेकूय धोको आसा अशें म्हजें तरी मत आसा होय थोडी फाटली जी निमाणी सर्त जाल्या त्या सर्तीन जायते जे ऑडियन्स आसात ते वेताले परत परत ते तियात्र पळयताले दर एक तियात्र ताणें पळयला तांचें म्हणणें आसलें की उमकोच एक तियात्र हो हातूंत पात्रूच ना पयल्या 3 जावं पयल्या 4 तो येयत ना तरी आसतना तो खंय तरी बॉब मारतलो म्हणून ताका तातूंत घालून घेवप आनी जे कश्ट करून खरेंच तांकां इनाम मेळोंक जाय असल्यांचेर अन्याय करप हें सारकें न्ही बरोबर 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 आनी परीक्षकांनी ही गजाल लक्षांत घेवंक जाय परीक्षक जेन्ना तारता तेन्ना खंयच कोणाचेर फावोर ना करता कोणाचें बरेंपण ना जोडटा परीक्षण जावचें हे गजाल लक्ष दिवंक जाय तो मागीर कितलो सिनियर तियात्रीस्ट आसूं कितलो ज्युनियर तियात्रीस्ट आसूं भरपावळ तियात्राचें सादरीकरण हाका प्राज्ञान दिवपाक जाय हातूंतल्यान एकूच बरेंपण आसा की तियात्राचो दर्जो वाडटलो ते भुरग्यांचे तियात्र आसूं काय वाडलेल्यांचे तियात्र आसूं खास करून भुरग्यांचे तियात्र तेन्ना म्हणटा तेन्ना भुरग्यांचे तियात्र स्पर्धेंतल्यान जेन्ना दर्जो वाडपाक लागता
त्या दर्ज्याक ऊंच पावता तेन्ना तो दर्जो खूब मळबा मेरेन पावपाक शकता आनी ताचें बरेंपण तियात्र माचयेक मेळोंक शकता. एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय ते खातीर प्रेक्षकांनी गंभीरतायेन गजालींचेर विचार करूंक जाय. कोणूय तो प्रेक्षक आसूं कांय गजाली समजून घेवच्यो, अन्याय जावचो न्ही, अन्याय जावचे न्हय हाचे बरोबर तुमी म्हणटात ते भाशेन बरेपण जोडप हे गजाल्यो, आपल्या ताची इश्टागत सांबाळपाच्यो गजाल्यो, ते खातीर ते नदरेंतल्यान परीक्षण करप हे गजाली धोक्याचे आसात. म्हजे खातीर धोक्याचे आसात अशें हांव म्हणपाक सोदिना. जे सादारणपणान आख्खे तियात्र मातशे धोक्याचे आसात. ही पद्दत अशी चालू उरली जाल्यार भुरग्यांचे तियात्र इस्पर्धेंतल्यान लेगीत खुबशे तियात्रिस्ट भायर पडूंक शकतात. आनी म्हाका आजून एक अनुभव आसा आनी मुद्दम सांगपाक सोदता. आमकां फाटल्या दुसरो तियात्र करता तेन्ना आमकां मेस्त्री मेळना जालो संगीत पंगडा खातीर. हांवें एका मेस्त्री कडेन तेन्ना संपर्क केलो आनी ते मेस्त्रीन 2-3 वर्सां पयलीं भुरग्याच्या तियात्र इस्पर्धेंत भाग घेतलेलो. ताका सांगलें अशें अशें आसा, म्हाका संगीत पंगड जाय, तुमी मेस्त्री जाय. ताणें विचारलें कित्या खातीर? भुरग्यांचे तियात्र इस्पर्धे खातीर. ताणें म्हाका सरळ सांगलें भुरग्यांचे तियात्र इस्पर्धे खातीर जाल्यार आपूण तुका कसोच वाजयना, आपूण कसोच येना, तूं आपल्याक बेस्ट ऑफ शो घालता आनी तियात्राचे प्रयोग करता, आपूण उक्ती म्हणून येता. कारण ताका ह्या परीक्षकांचें गिन्यान आसलें आनी ताणें तो वायट अणभव त्या स्पर्धे भितर घेतलो. अशे खुबशे तियात्र आसात जांच्यांनी स्पर्धा सोडून दिल्ली आसा. हीच न्ही, खुबश्यो स्पर्धा अशी सोडून दिल्ली आसा. सो हे गजाल्यो धोक्याच्यो. तियात्र मातशे खातीर ह्यो गजाल्यो धोक्याच्यो. फाल्यां तर अशे नवे भुरगे स्पर्धेन भाग घेतले आनी तांकां असले वायट अणभव आयले, हे भुरगे स्वाभावीक रितीन तियात्रा कडल्यान पयस वतले आनी जे दर्जेवंत दिवंक जाय ती गजाल्यो मागीर ल्हव ल्हव ना पळय जायत वतल्यो. मार्कूस, तुजी फुडली येवजण कशी आसा? फुडें आनीक तियात्र बरोवपाची येवजण आसा आनी म्हजे इश्ट म्हजे सांगाती म्हाका तेंको दिता ते प्रमाणे ते म्हणटा आतां तुजो वेळ आयला, तुवें कला अकादमी त्या पावंड्यार तियात्र स्पर्धेन भाग घेवपाचो आनी हे वेळाची संदी सोडची न्हय हाचो आग्रो म्हजे इश्ट म्हजे कडल्यान करपाक लागला. सो हालींच्या दिसांनी हे गजालीचेर म्हजे विचार चालू आसात की हांवें त्या पावंड्या खातीर तियात्र बरोवचो, बरो तियात्र बरोवचो आनी तो सादर करचो हाचेर विचार चालू आसा. कारण तियात्र दिसलें बरयलें ही गजाल म्हाका तरी पडना, ताचेर अभ्यास जावंक जाय आनी तो अभ्यास तरी सद्या तरी चालू आसा. शक्य जालें जाल्यार दुबाविरीत हो तियात्र तयार जातलो आनी सादरूय जातलो. होय मार्कूस, खरेंच उगडास नासतना थोड्यो गजाली उरतात, तरी आसतना तुका परबी कारण साहित्य अकादमीक तुजी एकांकिका ही सिलेक्ट जावन तातूंत तुजो भोवमान जाला. देव बरें करूं, देव बरें करूं. तेच भशेन मार्कुसान जायतीं पुस्तकां बरयल्यांत. साहित्यान तो खूब फुडें आसा. जागोर हें पुस्तक लोकां मुखार हाडलां आनी तातूंतल्यान जायतें कितें बरेंपण ह्या साहित्यांत ताणें भर घालपाचो प्रयत्न केला. खरेंच मार्कूस, वेळांत वेळ काडून तूं आमच्या मदें आयलो. तुजे बरोबर उलोवंक म्हाका योग मेळलो. त्या पासत खेरीतपणी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव काळजाचे कलायकतान तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. बरें करूं, तुका देव बरें तें बाब. आनी इतल्यानूच मार्कूस गोन्साल्वीस सांगाताक आयची माणकामती कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदिवस.